नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. आज आमी आतां पाऊणवाडा गांवठण हांगसर आनी तुमी पळोवपाक शकता जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे कामगार जे आसा, आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट, ते कशे प्रकारे काम करता, ते आमकां एक घरा उजवाड येवचो म्हणून ते कशे प्रकारे आपले एक सेफ्टी घेयनासतना सुद्दां एक कशें हें करता तें पळयता आसतले तुमी. भाई, आज तुमी हांगा जे लायटीचें सगळें काम करता ते आमी असो कोणूच तुमकां ती सेफ्टी बेल्ट अशें कांय? आसता आमचे टायम सेफ्टी बेल्ट घालपाचो. ना, आयज तुमी हें कितें करता? पोल काडपाचो, आं. घालपाचो, लायन ओडूंक जाय. तुमी पळयता आसतले हांगा जे जो हांगसरचो इलेक्ट्रिसिटी पोल आसा तो फाटीं जे वादळ वादळ येयलें तेन्ना ते झाड कोसळ्ळ्या लागून तो बेंड जालो आनी ते आतां तो दुसरो घालता पोल. आनी हांगा तुमी पळयलां आसतलें, तांकां सेफ्टी बिफ्टी कांयच, तांकां बेल्ट कांयच इशू करना दिसता गव्हर्मेंट. हें दृश्य पळोवपाक शकता तुमी. गोंयच्या पत्रां खातीर निखील कवळेकर.